हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो आयज आहा मकर संक्रांती. सो आय विश यू ऑल हॅपी मकर संक्रांती. आणि आयज हांव करता हळदी कुकूम. सो म्हटले फर्स्टूच दिसा केले काय टेन्शन नासता. सो आयज हांवें घेतला लीव आणि आता जस्ट रेडी जाला. बेश्टी साडी न्हेसता नॉर्मल आणि देवाक पुजा बीन करता देवाची आणि देवाक वायन बीन काडून दवरता. आणि मागीर मातशें म्हाका भाभीन आपयला, आमच्या हांगाच ते. सो थंय वयता मातशें तेंगेर कपलाक लावपा आपयला तेणी. सो ती थंय वयता आनी मागीर येवन म्हाका रंगोली बीन काडपाक जाय, मागीर तयारी करपाक जाय. ओके, चलात तर मागीर दाखयता तुमकां. सो फ्रेंड्स, आतां एक हांव रांगोळी काडटा हांगा. जाली ऑलमोस्ट म्हाजी रांगोळी काडून जाली. सो पळोवंक शकता तुमी इथे. सो फ्रेंड्स, ही आहा म्हाजी रंगोली. हांगा मातशें तिळगूळ घालया आनी चणे दवरता. सो फ्रेंड्स, आतां हांव वयता हे पळय भाभीगेर. बेगीन बेगीन वयता आनी येता मागीर. पावलें हांव हे पळय घरा. भाभीगेर वचून येयलें आनी आतां मातशें जेयता बीन आनी मागीर तयारी करता, मातशें न्हेसता बीन. कित्याक हे फावटी आयज एक्चुली खूब जाणांगेर आहा हळदी कुकूम. कित्याक फर्स्ट दिसा एक्चुली चड जाणांगेर आसना. कित्याक न्यू व्हंकले बीन आहा पळय, कोण मॅरीड न्यूली मॅरीड, ती फर्स्ट दिसा करतात आनी बाकीची आहा ती अशी नॉर्मली करतात मागीर बी. पण हे फावटी कमी दीस येयला म्हणून चडशे जाणांनी आयजूच दवरला हळदी कुकूम. आनी म्हाकाय वचोंक जाय तेंगेर बीन. सो आतां पयलीं वचो काय मागीर वचो तें पळयता, डिसायड करूंक ना अजून. सो आतां भूक लागली म्हाका, जेयता पयलीं आनी मागीर रेडी जाता. तशी तयारी ऑलमोस्ट जाल्लेली आहा आमची. सो तुमकां दाखयता हांव. आमची तयारी जाल्लेली आसा. हांगा हांवें हें दवरला हळदी कुकुमाची पिंजरीचें आयदान. हांगा हांवें चॉकलेट्स दवरला. हांगा हांवें लाडू हे पळय दवरला, हे ग्रेप्स. आनी हे आमी पॅकेट्स करतालीं न्हू त्या दिसा, ते पॅकेट्स आनी पान दवरला खावपाचें, अशें करून दवरला. आनी हे जस्ट डेकोरेशन केलां हांवें. ही वात पेटोवपाक जाय आनी मागीर दवरपाक जाय, ती मागीर दवरतलें. ही एक्स्ट्रा फुलां आहात आनी हे आसा म्हाजें वायन. ह्या फावटी आहा म्हाजें वायन फणी. लास्ट इयर हांवें कांकणां वांटलेलीं आनी म्हाका दिसता नेक्स्ट इयर हारशी. ओके, सो हे रेडी करून हांवें दवरला हे पळय. आनी हे आसा भाभीन दिल्लें, भाभीगेर गेल्लें तेन्ना तिणें हें वायन दिलां प्लेट. सो चलात तर आतां हांव रेडी जाता, जेयता, रेडी जाता आनी मागीर तुमकां मेळटा. सो फ्रेंड्स, हे पळय आतां हांव जेयता. सो आयज आमी केला चण्याचो रोस, शीत आसा, मेथीची भाजी, बटाट्याची कापां, लोणचें आनी गोड आमी केला चणे दाळीचें मणगणें. आनी हे आमी खरवस केला. खरवस खूब जाणांक लायक आसता, म्हाकाय खूब आवडटा कित्याक चडसो मेळना तो खरवस. सो हे आसा आयज आमचो स्पेशल मेनू ऑफ मकर संक्रांती. चला तर हांव जेयता. सो फ्रेंड्स, हे पळय हांव रेडी जाल्लेलें आसा आतां आनी हो आसा म्हाजो आयचो लूक. ओके, सो आतां हांव पयलीं सासूमाईक कपलाक बीन लायता, तिका पयलीं वायन दिता आनी मागीर लोकांक दिता. लोक अजून येवपाक स्टार्ट जावंक ना. सो मागीर हळदी कुकूम करून मागीर म्हाका लोकांगेरूय वचोंक जाय हळदी कुकूमाक. ओके, चलात तर.
सो फ्रेंड्स हो पळय आतां आमगेर येयला दक्षा घालता तिळगूळ आनी दिता. तिळगूळ घ्या, गोड गोड बोला. दक्ष घे काढ. चॉकलेट घे तुका कसली जाय ती काढ. काढ मरे. काढले. ग्रेप्स घे. घे मरे. आता आम्ही लोकांगे वयतात हळदी कुंकवाक हांव आनी दिदी. ड्रेस चेंज केलो. काय मिळली ती हे ते असले नो. चल येता गंगे. चल गुड नाईट. गुड नाईट. गुड नाईट. गुड नाईट. सो फ्रेंड्स हळदी कुंकूम जालो. आत्ता जस्ट चेंज बीन केलें हांवें. फ्रेश जालें आनी आतां हांव जेयता. अजून जेवंक ना म्हाका भूक लागला आनी टायम जाला आतां 10:30. आनी आमच्या हांगा आयज मकर संक्रांती स्पेशल नाटक आसता. दशावतारचें नाटक. सो तें चालू जाल्लेलें आसा. पूण हांव वयचें ना कित्याक फाल्यां सकाळीं आतां गेलें नाटक पळोवपाक जाल्यार फाल्यां सकाळीं उठपाक जावचें ना. सो आयज हांव तें नाटक पळोवपाक वयचें ना. इफ सॅटर्डे बीन आसलें जाल्यार वयतलें आशिल्लें. आनी आतां खूब टायर्ड जाला सामकें फूल दीस हळदी कुंकूम करून. आनी सगळ्यांगेर वयचेंय पडलें. आयज खूब जाणांगेर आसलें सो वयचेंय पडलें. प्लस कंटिन्यू उबें रावन पांयूय दुखता. सो चलात तर हो ब्लॉग हांव हांगाच एंड करता. मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान. टील देन बाय. गुड नायट. टेक केअर.